गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो कालचो हळदीचो व्लॉग तुम्ही पहिलाच आसतलो. सो आयज आम्ही वयता लग्नाक. झाली आता 12:30 झाली, 12:30चा मुहूर्त आणि 12:30 आमकां हांगाच झाली असं म्हटलें. आणि हांवें चुडीदारूच घातला, साडी बी हांव न्हेसोना कारण गरमी बी भरपूर जाता आणि बाबू मागीर जायना म्हाजे कडेन बरोवपाक बी, ताका न्हिदोवपाक बी साडयेन. सो आसूं म्हटलें कम्फर्ट पयलू म्हटलें. सो कम्फर्टान सगळें आसल्यार मागीर सगळें सुशेगाद जाता न्ही, जाल्यार बेश्टी चिडचिड जाता. ताका लागून हांवें म्हटलें चुडीदारूच घालता म्हटलें हांव. आणि बाबूकू घातला हांवें लग्नाचो ड्रेस, म्हटल्यार बड्डे काडलेलो न्ही तो घातला. बट ताका टी शर्ट बी कितें व्हरतलें हांव. इफ सपोज ताका चड गरमी बी जाता न्ही जाल्यार मागीर टी शर्ट चडोवपाचें, मागीर तो बी रडो लागतलो न्ही, ताका लागून. दाखय रे हांगा या लूक दाखयता हांव बाबूचो. पयला तुमी ऑलरेडी, बट स्टील हे पळया करीश बी रेडी जालो. हॅलो गाईज. आणि बाबू बी हाय म्हण मरे, हाय म्हण. ताका सद्या हे घातला बट मागीर चेंज करपाचें रोखडें, कोट बी काडपाचो मागीर. आसूं म्हटलें. आनी हांवें चुडदार घातला आनी मम्मी बी येता, ती सकयल रेडी जाल्या. आतां आमी वयता आनी दाखयता तुमकां, मुमेंट्स कॅप्चर करता जशें म्हाका मेळटा तशें. सो स्टे ट्यून, बाय बाय. पावली आमी श्री बालाजी टेम्पल, हांगा लागींच म्हणून बऱ्या पडलें. अशें आमी बेगीन येवपाचें म्हणून ट्राय केली बट लेट जालोच आमकां. आनी वत पळया कसलें सामकें कडकडीत. कवर बी आमचें घरा उरलें, सो यादूच ना ती गडबडीन कवर घरा उरलें. मागीर आतां ते परत हांगासर शॉपार घेता बी म्हटल्यार आनी टायम जालो. दुपट्टा पडटा मागीर. दाखयता तुमकां डेकोरेशन. हांव डेकोरेशन पळया बेस्ट केला. बरे फोटोज लायले फ्रेम. आनी हांगा आमकां फोटोग्राफी करपाक बरें आसा. बाबू बी गेली भितर.
जेवपाक वयता ती चेंज करपाक गेले न्ही म्हटल्यार जेवन येवया. सकयल आसा ग्रावंड फ्लोरार. मेनू दाखयता तुमकां हांव जेवणाचो. खूप असा व्हरायटी. हे कितें अळसाणे काजू मसाला. जाले आमचे जेवण बी आणि जेवण सामके खूप वरायटीज असले. कितें खावं आनी कितें नाका न्ही रे. सामके खूप ते पान खाले परिशान पान बी खाले खंय. आनी हांवें चड तर सॉफ्ट ड्रिंकूच पिले. सामकी गरमी जाता न्ही सॉफ्ट ड्रिंकूच पिवन पिवन दिसता. आनी आयस्क्रीम. आनी बाबू आमचो न्हिदलो मम्मी कडेन आसा आतां. सो म्हटलें हांगा बसोन फोटो काडया म्हटलें. वत मारता पूण हांगा सुद्दां. आतां फोटो काडटा 2-4 आनी मागीर वचपाचें. लायन मातशी मात खूब लागल्या सामकी. अजून चेंज करूं गेली ती अजून येवना. आमचें जेवण बी जालें. आतां कवर करपाचें आनी मागीर वचपाचें घरा. आनी हांगा आमी लास्ट टायम आयिल्लीं न्ही बाबूच्या टायमार केस कट फर्स्ट हेअर कट आसलो तेन्ना. आनी भितर अलावड बी ना विडियोग्राफी बी. सो म्हटलें आमी आनी विडियोन नाका पांय पडोन बी येवपाचें आनी मागीर घरा वचपाचें. लायफान फर्स्ट टायम पान ट्राय करता. तरी जाल्यार पान सोंपना अजून. आमी फोटो बी काडले आनी परत आयली पान खावपाक. दातान सगळें पान भरलें. आनी हांगा न्ही पानीपुरी शेवपुरी बी आसा बट म्हाका आवडना म्हूण आमी खावना. बट लायनी लागले आतां. बरें पडटा हांगासर फोटोशूट करपाचें. तान लागली म्हणटकीर कितें खावपाक बी येवपाचें आनी पिवपाचें. तें पळय सॉफ्ट ड्रिंक पिता आनी सगळें पान म्हागे दातांनी भरलें आतां. सॉफ्ट ड्रिंक पिता आनी वयता आतां वयर. आमचे हात बी दिवन आता वयता घरा. लाडू लग्नाचो. सो आता वयता. बाबू अजून उठना सुशेगाद न्हिदलो तो. घरा वचोन ताका कितें परत बरोवपाक जाय. हांगा थोडें बरयलें ताका. खीर बी आशिल्ली न्ही ती थोडी खाली तेणी. मागीर आतां उठटलो गरमी जातकीर गाडी येवन बी जाल्यार मागीर घरा मागीर उठटलो. घरा पावलो की उठलो पळय. वचपा टायमार उठलो तो. सो गाईज हांव व्लॉग म्हाजो हांगाच एंड करता. सो आयचो तुमकां लग्नाचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्राईब करपाक विसरू नाका. मेळ्या नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय. टेक केअर. थँक्स फॉर वॉचिंग. हय म्हणटा बा तेणी आवय न्हिदान सुद्दां बाय म्हणटा पळय. आत्तां उठला.